इतिहास म्हणल्यार गेली म्हाका दिसता 400 वर्स तरी जातले. हांवें गेल्ल्या वर्सा 200 म्हणिल्ली पण म्हाका गेल्या म्हाका आल्या पळय हांगा 200 जाता. ताच्या पयलीं 400 वर्स तरी जाली. त्या घंटेर आमी कितें म्हणटाले की हो देव आमी कुडतरसान गेलो आतां पयलीं ती न्हिवेली कोणा तुगे दिवज केला पळय तातूंत हाडिल्ली वात घालून हाडिल्ली आनी ती हाडटा आसतना ती हांगा पालवली तर ती हांगा दवरली आनी ती जात्रा तेन्ना सावन तुगे हांगा स्टार्ट जाली. म्हागे यादी प्रमाणे म्हाका फस्टाक गेले हांव ज्या तुगे हांगा पावला तेन्ना सगळीं 17 दीस आशिल्ली. आज जवळ जवळ 70 दीस पडटात. हातूंतल्यान पळया तुमी की कितले तुगेले आमचे हें वाडलें. हे आमगेली सगळी एकूच समाजाची बाकी समाजाचेच बाकी खंयचो हातूंत दुसरो समाज ना. आनी आमी हांगच्याच पैंगीणच्याच आसना पैंगीणीचे आहा लोलयें आहा काणकोणा आसा कर्नाटका सुद्दां आहा. अशी जवळ जवळ आमचे 65 अशे 70 मेंबर जाता. म्हणजे दादले म्हणजे वर म्हणटा आमी कोंकणी भाशेन वर म्हणटा भायल्यान गो म्हणल्यार वर अशें. आनीक हाजे फुडें तुगेले अशेंच आमगेली त्या भुरग्यांक चलयची अशी म्हाजी इच्छा. आनीक अशें चलतलें हें हांव सांगपाक शकता. तेन्ना तो देविदास सभापती हांव तुगे ह्या वेळाचेर खूब आभार आसा. सुरवातेक कांय केळीच्या घोब्याचे एक विशिश्ट प्रकारचे अवजार अशें ताट अशें करून तेका कितें म्हणटा आनी ते कित्या खातीर करता. तुमी 3 पळयला पळय तेका आमी जोडे म्हणटा. काही कडेन जोडे आसता कित्याक घोव आनी बायल ज्या तो लग्न जाला आनी जेन्ना तो तुगे हांगा जोडे लायता तेन्ना तो आमगे देवा मेळटा. म्हणल्यार व्हंकल हाडिल्ली ती आमगेले देवा मेळटा. हें अशें तुगे परंपरे चलत आयिल्लें आसा. आनी ही दिवज आसा पळय म्हाका दिसता गोंयांत खंयच ना काय अशें दिसता म्हाका. हांगा खंय तरी पळयलां आनी आयकलें बी ना. आनी आमगेले आतां ही जात्रा जाता नंतर मागीर एक तुगेली तये जाता ती कडल्यान शिगम्या कडेन ती माथ्यावेली दिवज आसता. पूण मेन दिवस आमगेले हें दिवस घेतलें की तें घेवूंक जाय म्हणना पूण आमी तुगेले खूब खुशीन घेतात अशें आज म्हणल्यार चलत आयलां. आनी हांगासर नेमके कितले फेरे मारता. कितें प्रदक्षिणा घालता पळय आमी 3 कर आसता. तुमचे ओरिजिनली खंयच्यान कसो कितें प्रवास तुमी मातसो डिटेलान सांगता. तो थंयच्यानच न्ही तुमी पाड्डेसानच पाड्डेस कुडतरी म्हणटात. आमकां चड तुगे चड आमी पाड्ड्यास म्हणटात. चामुंडेश्वरी आनी कुडतरी कडेन शांतादूर्ग आसा पळय ताकाच आमी कुलदेव म्हणटात. आनी आतां आमी कुलदेव म्हणून आमी थंयच वता खंय पाड्ड्यांकच वता. कुडतरी थोडे जाण वता दिसता पूण हांव केन्ना पावलो ना आनी हांवें देवूळ सुरवाते साकून अजूनय अशेंच चलता का आतां हातूंत इतलो बदल बीन जाला बीन. अशेंच चलता. पयलीं लोक कमी आशिल्ले आतां आमचे फॅमिली सगळी वाडत गेली. जशी आतां हे सगळे बायलोच आसा दिवजां घेतिल्ले तशें चलयांक बीन घेवपाक मेळटा. म्हणल्यार आमची हें कितें आसा कोंकणी सांगप म्हणल्यार नांवपाक पयलें ताणें तुगेलें दिवज घेवप आसता. आनी नंतर मागीर तें केन्ना म्हणल्यार तुवें हांगच्यान तुवें दिवज जालें की तें तुगे दुसऱ्या जालें म्हणल्यार त्या देवा मेळून गेलें. आनी त्या देवा मेळटरेच जेन्ना तुगे तें लग्न जाता पळय तेन्ना आमगे एक आकुश म्हणून वाडटा. आनी त्या बायल भुरग्याक तें आकुश तर वाडलां जाय जाल्यार त्या भुरग्याक परत हांगा देवाक नाल्ल भिडोवपाक जायना अशें हांव जाणटेल्यांक सांगिल्लें आसा. तेन्ना कितें आनी कात म्हणटा तें आमकां कांय खबर ना. दिवज हाडिलें पूण कितें जालें ती दिवज एकदम हांगा वाऱ्याचें हें जालें आंगार येवंक लागलें. आनी तें टिवीन आंगार येतकीर तें कितें करता जालें थंय न्हेयली पण ह्या वर्सा लोलयां वचपाक हेड वतालें लोलयां व्हरतले म्हूण कळ्ळें. पयलीं आमी जास्तीत जास्त लोलयां आशिल्ले कळ्ळें. आनी मागीर वता आसतना त्या दिवज एकदम आंगार आयलें म्हण नाका मागीर दर्यान तें न्हेवेली वडोवचें ना. तेन्ना पासून हें हांगा खबर जालें. खूब वर्जना आसा. कांय कांय जाण म्हणटात न्ही चलत थंय कितें झगडी जाले काय कितें जालें म्हणटात आनी जाणटेले सांगतात बाप बी सांगतालो म्हणटात. आनी थंयच्यान जे चलत येयल्ले पळय काळोख न्ही तो वाडवता न्ही मागीर कोणटी घालून येयल्ले पळय न्ही हांगा पावतरी उजवाडले अशेंय म्हणटात. कोम्यान सारकें घातलें म्हणटात तेन्ना ते हांगा उडयलें म्हणटात ते मागीर म्हणटा प्रसाद लायलो काय सांगतले. मागीर जाणटेले उलयले न्ही हांगा आमगेली झगडले जरी आयले आमचो लोकांक देवा शिवाय जायना रावपाक म्हणून ते आमी मागीर ते खंय आमचे जाणटेले जमले आतां कितें करया तर मागीर
कितें कोणा स्वप्नादिश्टान दिलं म्हणटात, कोण आनी वेगळे केस सांगता, कोण म्हणटा मागीर सगळे निराकरा धाड्या प्रसारल्यार म्हणून सांगतात. ते वेगळे वेगळे जे वर्जना आसा खंयचे खरें खंयचे खोटें हांवूच सारकें कोणाक खबर ना. पूण झगडण जरी आले देवा शिवाय आमचो समाज रावूंक शकना. म्हणून तेंच्यांनी परत आमी देव केला खंयचो खंय करपाचो जाल्यार मागीर थंय प्रसादाचें चांगलें आसतलें खंय तरी बरोबर न्ही. त्या जाग्यार तुमची पणटी उडयली खंयच्यान देव हांगा हाडलो असो तेजो अर्थ जाता. आनीक मागीर हांगाच तें हें करपाचें आनी दिवज म्हणून कितें घेवपाचें जाल्यार तेंच घेवपाचें अशें बी जाल्लें आसतलें तें. अशें जावंक शकता न्ही, कित्याक उगीच काय कोणी हें करपाचें ना. अशें लिखीत स्वरुपान काय ना. आतां केशवमानी गजाल सांगली 200 वर्सां 400 वर्सां म्हणून आमी हिशोब जाले पळय न्ही, पूण आमचे कडेन स्क्रिप्ट सापडली आमकां. तितून मोडी लिपीची कांय हें आसा. म्हणजे मोडी लिपी जेन्ना वापरान येताली कितें वर्सां पयलीं म्हाका खबर ना, तेन्ना सावन हें चालू आसा. गोंय जरी ल्हान असलें तरी पूण ह्या गोंयाक वेगवेगळ्या जाग्याचेर आनी वेगवेगळ्या समुदायाक वेगवेगळे आमकां कल्चरल एस्पेक्ट दिश्टी पडटा. खास करून काणकोण तालुक्यांतल्या लोलये हांगासर रावपी पागी जो समुदाय आसा, ह्या समुदाया भितर आगळी वेगळ्या पद्धतीची जात्रा म्हणजेच नवलकाण्याची जात्रा काल तुळशीच्या लग्ना दीस पार पडली. ज्या दिसाक आमी सगळे लोक तुळशीचें लग्न करतात त्या दिसाक काणकोण तालुक्यांतल्या लोलये पंचायत वाठारांत आशिल्ले पागी समुदायाचे लोक मातशे आपल्या देवा कडेन नवलकाण्याच्या दिवजाची जात्रा करता. खरें म्हटल्यार ही जात्रा संपूर्ण गोंया भितर आगळी वेगळी आसा. जेन्ना सुरवातेक हे लोक आपल्या पद्दतीन मातयेची दिवजां घेवन जात्रा करताले त्या वेळाचेर कितें तरी एक असो प्रसंग घडलो आनी ती दिवजां थंयच दवरची पडली किंवा ती थंयच थांबोवची पडली. आनी त्या जाग्याचेर एमर्जन्सी उपाय म्हणून नवलकाण्याची दिवजां करून देवाची जी रीत आसा ती पुराय करची पडली. आनी ती रीतूच आजून मेरेन चालू आसा. आनी तिवूय बीन आधुनीक आनी तिवूय बीन जी आदीम परंपरा आशिल्ली त्या परंपरेनूच चालू आसा. खरें म्हटल्यार हो ह्या पागी समुदायान आज मेरेन सांबाळून दवरलो